आपणाक विश्वासान घेनासतना मोरजेन कार्निवालाचें आयोजन केलां म्हण आमदार सोपटे उलयला. हाचे वयल्यान समजता की सरकारान आशिल्ल्या आमदाराक घटनेचो अभ्यास ना. कार्निवालाक आपलो विरोध ना, मात संस्कृतीचें जतन करून कार्निवालाचें आयोजन करचें म्हण सोपटे मुखार उलयला. RDX Goa bureau report. तेणी कन्सर्न आमदार म्हणजे ह्या मतदारसंघाचो आमदार जो हांव आसा दयानंद सोपटे हेका पयली सुवातीर मिटींग ज्या कार्यक्रम निश्चित करपाक आफयलो तेन्ना आफोवपाची गरज आसली, आफयलो ना. जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघान ठरता तारीखय ठरता, तारीख ठरोवन जेन्ना मोरजी पंचायतीक लेटर धाडटात त्या लेटराची copy actual letter address to म्हाका आसपा जाय, copy to the panchayat whatever it is, either copy or main letter, तेची कांयच कल्पना ना. हे दाखोवन दिता ह्या सरकारान आसलेलो मिनिस्टर एक तर घटनेचो अभ्यास ना. घटनेचो जर अभ्यास आसलो जाल्यार त्या मतदारसंघाच्या आमदाराक जे प्रतिनिधित्व करता आसतना अधिकार दिल्ले आसतात हे अधिकाराची का जाणीव ना, तेणी ती जाणीव करून घेवची. दुसरे सुवातीर खुबश्या पेपरान येता की आमदाराचो विरोध आसा, विरोध आसा, विरोध आसा. कार्निवाल साजरो करपाक म्हाका विरोध ना, कारण विरोध मनानसून खूब आसा. कारण ज्या पद्दतीन कार्निवाल साजरो केलो वतात त्यो जर आमी जर पळयले चित्ररथ तेतून खुबश्यो चेंजीस करपाची गरज आसा. हांव हेच्या मुखारय हांव सुचयतलो कार्निवाल अवश्य आसचो, पण काही जे रथ चित्ररथ आसतात ज्या चित्ररथाच्या माध्यमातून संस्कृतीचो जो बिगाड जाता ते सुद्दां गोंयची संस्कृती आमी सांबाळपाक जाय, ते संस्कृतीचो बिगाड जाता हेतून बदल करपाची गरज आसा. जेन्ना ही गोश्ट घडटा बाबा मोरजी पंचायत येदो व्हडलो कार्निवालचो म्हाका पयलीं विचारपाक जाय मिनिस्टराक की पेडणे तुज्या मतदारसंघान आयोजन जे केल्लें तें कॅन्सल कित्याक केलें, रद्द करून म्हाज्या मतदारसंघात ते सुद्दां मोरजी भागान कित्याक हाडलें, हेचोय खुलासो मिनिस्टराक करचो पडटलो. दुसरें, ज्या मत पंचायतीन कार्निवाल आयोजन केला, रूट ठरयला खिंड पासून ते फ्रॉम वाया नारोजीवाडा बागांसून काचोळ्या पर्यंत, तेणी रस्त्याची बाबा जो कार्निवालाचे चित्ररथ असतात हे चित्ररथ वचपाक रस्तो योग्य आसा काय ना, रुंद आसा काय ना, थंय बाबा रिक्वायर लायटी आसात काय ना, वायरी खंय पर्यंत आसात, फाल्यां एकदां कदाचित कसली तरी अनर्थ घडलो जाल्यार त्याची जबाबदारी कोण घेतलो, तेन्ना आमदाराचेर बोट दाखयतलो होच मिनिस्टर आनी तेजे जे काही आहात पळय अवती भोवती सभोवती म्हणटात तशे ते हेचे पयलीं तेणी निरीक्षण करची, आयोजन प्रयोजन योग्य तरेन करचें आनी मागीरच फुडें वचचो. कार्निवाल म्हाज्या मतदारसंघात आयोजन जाता त्याच पद्दतीन फेब्रुवारी किंवा मार्च म्हयन्यान जो आमी सबंद गोंयभर शिगमो करतात सरकाराच्या माध्यमातून, हो शिगमोची आयोजन ह्या म्हाज्या मतदारसंघात जावपाक जाय. कार्निवाल अवश्य जातलो, त्याच बरोबर शिगमो जो आसा हो शिगमोय जावच्या खातीर म्हाजे पुरेपूर प्रयत्न सरकारा कडेन आनी मागणी आतांच करता हांव, तो शिगमोत्सवय म्हाज्या मतदारसंघात जावचो आनी मिनिस्टरान तो घडोवन हाडचो.